श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं क्लीं विद्वेश्वराय नमः। ॐ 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 श्रीं ह्रीं क्लीं विद्वेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं विद्वेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं क्लीं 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 विद्वेश्वराय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं श्रीं क्लीं विद्वेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं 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 क्लीं श्रीं क्लीं विद्वेश्वराय नमः। ॐ
विश्वेश्वराय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं श्रीं क्लीं विश्वेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं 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 क्लीं श्रीं विश्वेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं क्लीं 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 विश्वेश्वराय